मिटींग आशिल्ली, आमदार मंत्री बीन आशिल्ले, अशें कळटा की तांचें काम जें आसा ताजे रिव्यू बीन घेतला तुमी म्हणून. आमची अशी पिरियडिकली मिटींग असता आणि पार्टी म्हणून मिनिस्टरांचें काम आणि त्याच बरोबर आमी लोकांचो कनेक्ट आणि इलेक्शनाच्या वर्ड्स आसा, काही ग्रिव्हन्सीस आसतल्यो, काही अपकमिंग प्रोजेक्ट्स आसतले, ते सगळे बेगींतल्यान बेगीन जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर लोकां मदीं बीन ही कामाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक त्यो सगळ्यो जी स्किमीज आसतल्यो, कामां आसतलीं, प्रोजेक्ट्स आसतले ते सकले पर्यंत पर्क्युलेट करपाक जाय. इतल्या खातीर एक तो आढावो. पूण तशें परफॉर्मन्स तांगेलें हें केलां म्हणून आयकोंक येता, कितें कशा तरेचें काम करता आमदार मंत्री बीन ताचेर कितें ताचेर म्हळ्यार पक्षाचे बैठकीन जो कितें आनी तोरांतले मेंबरांतलो जो कितें एक तांचो रिव्यू घेवपाक जाय तो घेता. आनी इलेक्शनाची कितें स्ट्रॅटजी बीन डिक्लेअर जाल्या तुमचे लिडर्स ते लिडर्स तुमचे येवपाचे आसा ताचेर मिटींग बी जाला, डिस्कशन बी जाला इलेक्शनाक धरून बी कितें काम हें वेवस्थीत जावपाक जाय. डबल इंजिनचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजीन केल्लीं कामां आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाली जी कामां फुडें वतना तांचे मदीं भितर समन्वय आसपाक जाय. तो समन्वय आसाय बीन आनी पार्टीकी दिसता की बाबा ही कामां हे बेगींतल्यान बेगीन सुटावे जावपाक जाय आनी ताका आमी दायित्व आसात. पक्ष म्हणून जेन्ना पार्टी म्हणून जेन्ना लोकांच्या दारान वता, घरा कडेन वता, तेन्ना आमी ताका बांदिल आसता, उत्तरदायी आसता. तुमचे सेंट्रल लिडर येवपाचे आसा, तेजेर बीन कितें प्रिपरेशन डिस्कशन बीन तशें हय, आतां येणाऱ्या 6 तारखेक भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यालयाचें उक्तावण जातलें. अमित शाहजी येतले, त्याच बरोबर तांचे प्रवास आयले नंतर आमदाराचे बरोबर बैठक आसतली, मंत्र्या बरोबर बैठक आसतली, कोर कमिटी, तें सगळें मार्गदर्शन पूण करतले. स्टाफ सिलेक्शनाच्या अगेन्स्ट कितें तरी अशें उलोवप जालां सगळे मुख्यमंत्र्यांचे ताजें डिस्कशन जालां. स्टाफ सिलेक्शनाचेर आसतलीच. पूण स्टाफ सिलेक्शनाचेर दामू बाबू स्टाफ सिलेक्शनाचेर बोवाळ जाला म्हणून आयकूंक येता. कांयच ना ताजेर कांयच विशय ना. विशय पूर्णपणे भारतीय जनता पार्टी आणि येणाऱ्या निवडणुकीक आमी कशें वचप हो रोडमॅप.